या सकाळच्या वेळा जेजू क्रिस्तच्या नावाक आम्ही अर्घा दिवया कित्याक या सकाळच्या वेळा जेजूच्या नावान आम्ही जमल्या या सकाळच्या वेळार ताचे उतार आमच्या कानान पडून दी या सकाळच्या वेळार आम्ही ताका आराधना करूया ताका आम्ही अर्घा दिवया कीर्तन म्हणटा साम चॅप्टर 50 वर्स 1 देवाचो देव सर्वेस्पर उलयता कोण देवाचो देव सर्वेस्पर उलयता उदेंती जावन असता पर्यंत सगळ्या पृथ्वीक तो आपयता सबायचो मुकोट सियोनात तावन तो परजळटा वर्स 3 आमचो देव येता तो वोगो रवाना ताचे मुखार आसा ग्राशितलो उजो आमचो देव ह्या सोमाराच्या दिसा आमकां राखोवंक आमकां सांबाळूंक येता ताच्या मुखल्यान येता ग्राशितलो उजो ताच्या भोंवती आसा झडझडीत तुफान ताच्या भोंवतणी आसा झडझडीत तुफान त्या देवाच्या आश्रयांत आज आमी रावया त्या देवाच्या आश्रयांत आज रावता आसतना आमचे सगळें उणेपण अस्कत आमी समर्पण दिवया एक घडी बऱ्या सकाळी आमी दोळे धांपया आनी सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घा दिवन म्हणया मोगाळा बापा आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता आज बऱ्यो दीस आमकां तुवें फावो केले आज सगळो दीस तूं आमकां आशिर्वादीत कर आयचो सगळो दीस आमकां तूं बेसांवानी भर तुज्या कृपेन भर आमचे उणेपण अस्कत काय पयस कर म्हणून आमी तुज्या लेगीत परतून मागता त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन प्रेज द लॉर्ड आज आमी वाचया आमी देवाचे उतर आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 4 आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 4 तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो तूं म्हज्या दृश्टीन आज मोलादीक देखून तुका मान फावो कित्याक आज देवाचे उतर म्हणटा की आज जडजडीत वाऱ्यामध्ये तुफानामध्ये हांव तुमच्या मध्ये आसा आनी ताच्यान की वर्तेर जाता की देवाचे उतर तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसाय आनी तुका मान फावो परत हें पळया आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला मनशाक दिता आज हांव तुजो मोग करता तूं खंय आस खंय राव हांव तुजो मोग करनासा आनी तुज्या बदला हांव मनशाक दिता आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्राक हांव दिता तुज्या जिवा बदला राष्ट्राक हांव दिता आज देवाचे उतर म्हणटा की भिया नाका हांव तुजो मोग करतलो देव हर एक घडी आमी प्रॉमिसाचें उतर आयकोन आसा परत आमी ह्या 2 Chronicles चॅप्टर 16 वर्स 9 इतिहासाचें दुसरें पुस्तक 16-9 वळी आमकां म्हणटा की आपल्या सगळ्या काळजान सर्वेस्परा विस्वासी रावतल्यांक आदार दिवच्या खातीर तो सगळ्या संवसाराचेर आपली दिश्ट भोंवडयते आसा प्रेज द लॉर्ड की परत म्हणटा की आपल्या सगळ्या काळजान सर्वेस्परा विस्वासी रावतल्यांक आदार दिवच्या खातीर तो सगळ्या संवसाराचेर आपली दिश्ट भोंवडोन आसा सगळ्या संवसाराचेर आपली नदर तो लावन आसा कित्याक आमी कितें करतात खंय आसा खंय उठतात खंय बसता कितें करता सगळें तोच जाणा आमी ह्या प्रत्येक तर आमकां देवाचे उतर म्हणटा की सुवातेर डॅनियल चॅप्टरांत आमी सुजानाची काणी आयकता डॅनियल चॅप्टर 13 तेरांत आमी सुजानाची काणी आयकता सुजाना एक देवभक्तीचे मनीस जावन आसले आनी ताचो पती एक ग्रेस्त ते कुटुंबान ते सुसेगादांत आसले कित्याक ताचे कुटुंब आवयचे कुटुंब ग्रेस्त आनी आवयचे कुटुंब एक देवबिरांतीत आसले जेन्ना सुजानाच्या घरा थोडे जाण येवन वचून आसले आनी सुजाना बारी सोबीत स्त्री जावन आसली त्या खातीर तिच्या तेंच्या घरांत आसल्या तांच्या हुद्देदाराच्या कामागारांच्या थोड्यांचे दोळे तिचेर पडून आसले आनी एक दीस ह्या भक्तिवंत स्त्री न्हांवंक गेल्ल्या वेळार तिच्या मळ्यांत ह्या दोगा जाणांनी एक नाका जाल्ली मांडावळ तेणी मांडून घेतली आनी हिचेर वायट करूंक ताणें चिंतलें जेन्ना त्या मळ्यांत रिगून तिका बलात्कार करच्या वेळार ती म्हणा लागली कितें म्हणल्यार हांव मरोंक जाल्यार तयार आसा हांव तुमच्या हातान पडोवंक तयार आसा देवाच्या दोळ्या मुखार हांव पाताक करची ना हांव कितें करची ना म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार इतली वर्सां पातयेवन इतली वर्सां त्या देवा मुखार नितीवंत जावन जियोन इतली वर्सां पवित्रपणान हांव जियोन आज हांव म्हाका इथे शिक्षा मेळटा इवन म्हाका कश्ट मेळटा इवन म्हाका मरणाची शिक्षा मेळटा तुमी नाका जाल्यार म्हणल्या तक्षण लोक पातयेवन मरणाची शिक्षा मेळटा म्हणल्यार विरादेन हांव बोलोवन ह्या कावचेवन म्हजी कूड तुमच्या हातान घालन
देवाच्या दोळ्या मुखार हांव पाताक करिना, देवाच्या दोळ्या मुखार हांव पाताक करिना, हांव मरोंक तयार आसा. सुसानाचे कश्ट देवाच्या दोळ्या मुखार वर्ते जावन आसले. आनी जेन्ना हे दोगांय जाण दादले सगळ्या लोकां मुखार नांव पाड करता तिचे, कितें म्हणल्यार तिच्या संग तो कोणी आसलो आनी तो तिच्या संग पाताकाचेर आसलो, आमी धरूंक वता तो फळोन गेलो आनी त्या खातीर हिका आमी धर्न तुमच्या मुखार हाडला. आनी सगळो लोक त्या दोगां जाणांचे उतर पाती येतात आनी तिका मरणाची शिक्षा फावो जाता. तिच्या घोवा मुखार, कुटुंबा मुखार, सगळ्या मुखार एक नालिसकायेचें मरण तिका फावो जाता. आनी मरणाच्या खांब्याक, ज्या फाशीच्या खांब्याक व्हरता आसतना सगळो लोक तिच्या भोंवतणी आसलो आनी ती कस म्हणटा की म्हज्या देवा, कितें म्हज्या देवा तुवें पळयलाय, आज म्हणजे दूख तूं जाणें. ती रडटा, सुस्कारता आनी म्हणटा म्हज्या देवा तूं नितीवंत जावन आसाय, तूं हर एकल्या विशय जाणा असलो देव जावन आसाय. तुज्या दोळ्या मुखार आज पर्यंत हांव नितीवंतपणान चल्ला. तुज्या दोळ्या मुखार हांवें पाताक करूं ना, तुज्या दोळ्या मुखार हांवें वायट करूं ना. त्या खातीर आज तूं म्हाका राखतलोय. जर तुजी कुशीत आसा म्हाका हांस नालिसकायचें मरण मरूंक आसा, जावं तुजी कुशी, जाल्यार तुज्या दोळ्या मुखार, तुज्या नदरे मुखार हांवें पाताक करूं ना. हे नालिसकायचें मरण हांव स्विकार करूंक तयार आसा. तुज्या दोळ्या मुखार हांव पाताक करची ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, देवाचे दोळे जण एकल्याचेर लायलेले आसा म्हणटा आयचे दिसा देवाचे उतर. सुजानाचे मागणे, तिचे रडणे देवाच्या दोळ्या मुखार पावले आनी देव तिचे रडणे पळयता, तिचे कश्ट पळयता आनी तिचेर फोट अपराध गेले, फोट ब्लेम घाल्ले लोकांनी ते पळोवन रावता. आनी देव दानियल म्हणल्यार तरणाटे पवित्र आत्मो देव वयता. दानियल पवित्र आत्म्यान बरोवन ह्या दोगांची न्हीद करूंक त्या सुवातेर उबे रावता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे 11च्या वेळार आमी वाचले वय जाल्यार सुजानाक जैत मेळटा, सुजाना बचाव जाता आनी हे दोग जाण कोणें फोट पिर्याद ब्लेम केल्ले त्या दोगांय जाणां मरणाची शिक्षा फावो जाता आनी सुजानाक देव सगळ्या मुखार परत एक पटी उंच उबारता आनी वयर उबारता. आज म्हजी शिकवण हीच जावन आसा की देवाचे दोळे तुजेर लायलेले आसात, देवाचे दिश्ट हर एका वेळार तुजेर लायलेले आसात. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी जायते पटी काळजी येता, भिवन आसा. आज कितें जाता म्हणल्यार आमकां कळीत ना, तसल्या परिस्थितीर आमी आसा जाल्यार देव म्हणटा तूं खंयी राव, खंयच्याय कॉन्शार राव, म्हजी दिश्ट तुजेर लायलेली आसा. आनी तूं केदळा सुस्कारताय, तूं कॉन्शार बसून ह्या वेळार सुस्कारता जावं फुरो, सगळ्यांक तुका सोडला जावं फुरो, इवन कोणी तुका विचारतलें जावं फुरो, तुजे म्हजी नदर तुजेर लायिल्ली आसा. भियेनाकात. आज तुमी खंय आसा, खंयच्याय सुवातेर आसा जावं फुरो, इवन खंय कश्टाक सांपडला जावं फुरो, तुमकां कोणूच आदार ना जावं फुरो, थोडी पातकाची संवयो देवाच्या दोळ्या मुखार आसा जावं फुरो. आज सुजाना कितें म्हणटा, सोम्या म्हज्या देवा तुज्या मुखार हांवें पाताक करूं ना, तुज्या मुखार हांवें पाताक करूं ना, हांव मरोंक जाल्यार तयार जाला, तुज्या मुखार हांवें पाताक करूं ना. त्या खातीर आज तुजी कुशी कितें आसा तेंच जावं दी. आज आमी इतलेंच करूंक जाय. सोम्या तुज्या मुखार हांवें पाताक केला, थोड्या फुडें चुकला, आज म्हाका बक्षी, कित्याक तुजी दिश्ट म्हजेर लायलेली आसा. हांवें कोणाची खबरो उलयला की, कोणा नालिसकाय करता की, कोणा सकयल घालूंक चिंते आसा की, कोणा वायट करूंक चिंते आसा की, इवन कोणाक प्रॉब्लमाक हांव सांपडोवंक आसोन आसा की, सांपडयते आसा की हांव, जाल्यार तूं सगळें पळोवन आसाय. एक उडास दवरा, देवाची दिश्ट मनशाचेर लायलेली आसा. आमी खंय चुकोवन वचूंक जायना. सुजाना चुकोवन वचूंक ना. पळया, तेणें पाताक करूं ना देवाच्या दृश्टी मुखार. देवान ताका मरणाच्या वेळार सुरक्षीत तरान उंच मारलें. तुज्या भोंवतणी मरणाची पिडा तुज्या मुखार आसा जावं फुरो, कश्टावर कश्ट भोंवतणी आसा जावं फुरो, त्या देवा मुखार आज आमी सांगूंक जाय, सोम्या हांवें तुज्या दोळ्या मुखार पाताक करूं ना. केदळा आमी करिनातल्या वेळार जा 10 जाणांचें नांव पाड करन हांवें सांगूंक जायना सोम्या तुज्या दोळ्या मुखार पाताक करूं ना. हांवें केला. त्या खातीर आमी ओप्पुया आज, सोम्या हांव पातकी आनी गुन्यांवकार. पळय, हान्ना म्हणटा की वांजडी जावन आसली ती स्त्री देवा मुखार सांगता की सोम्या हांव एक वांजडी, हांव वायन लागून तुज्या दरबारान पियाना, हांव बेबदी न्हय, हांव पवित्रपणान जिवन आसा. आज म्हाका भुरगीं नासतना कितल्या वर्सां जावन हांव कश्टान आसा. म्हाका ह्या भुरग्याचे तेणें तूं फावो करनाय की, तुज्या साकणीचे दया दाखयनाय की, म्हणून ती मंदिरांत रडता. देव तिच्या मागणी आयकता.
आणि प्रवाद्या मुखार तिका सांगता येवच्या वर्सा ह्याच टायमार तुका एक देव भुरगो दितालो, देव एक भुरगो दितालो. आणि तेच घडलें. कित्याक तिणें देवाच्या दरबारात म्हणलें की हांवें सगळें तुज्या आतां समर्पीत केलां. वायन लेगून हांव पियाना, वायन लेगून हांव पियाना. ते पवित्र ती सगळें काळीज देवा म्हाका उसारता आनी रडटा. आज आमी इतलेंच करूंक जाय. म्हयन्याच्या अकरेक आमी म्हणूंक जाय सोम्या आमी जायते फुडें सुखी केलां, जायते फुडें सुकलां. कित्याक तुजे दोळे मुखार जायती हांवें सुकल्ली घडिता उडास आसात, ह्या बरयल्ली आसा, साफ मुखार आसा. आज म्हजी पातकां बक्षी म्हाका नितळ कर आनी सुजान्नाच्या मागण्या आयकल्या बरी, हान्नाचे दोळ्यांतली दुकां पळयल्या बरी. आज म्हज्या दोळ्यांतले दुकां पळय म्हणून त्या सोम्या मुखार आमी पश्चाताप कर मागया. आमचे दोनी हात आमच्या काळजार दवरया आनी त्या सोम्या मुखार आमकां समर्पीत कर मागया. वेळार आशेतां तुका सोम्या, जिवितान सदां म्हज्या आयकूंक तुजो तो ताळो आतांनी सदां. आशेतां तुका सोम्या, जिवितान सदां म्हज्या आयकूंक तुजो तो ताळो आतांनी सदां. काळीज आशेतां तुका अदमोतान येता तुका पाटी आपय तूं म्हाका गोपान तुज्या येसुम्या. काळीज आशेतां तुका अदमोतान येता तुका पाटी आपय तूं म्हाका गोपान तुज्या येसुम्या. तुजे थावून पयस गेला पातकान म्हज्या हांव पडला. कृपा तुजी दी म्हाका रडूंक सोर पातकां. तुजे थावून पयस गेला पातकान म्हज्या हांव पडला. कृपा तुजी दी म्हाका रडूंक सोर पातकां. काळीज आशेतां तुका अदमोतान येता तुका पाटी आपय तूं म्हाका गोपान तुज्या येसुम्या. काळीज आशेतां तुका अदमोतान येता तुका पाटी आपय तूं म्हाका गोपान तुज्या येसुम्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो सोमारचो दीस आमी आराम करया. हो सोमारचो दीस तुमच्या जिवितांत आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. हो सोमारचो दीस बेसांवांनी भरलो जावं दी. ह्या सोमाराच्या दिसा तुमी खंयचे हाता घालता तें काम जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पोंता पावूं दी. बरी भलायकी तुमकां तो जेजू लाभोवन दी. हर कामनांतल्यान काम फाव जावं दी. प्रत्येक तरान मागता. कोणें आज ब्लड टेस्ट दिला, इवन कोणें आज रिपोर्ट दिवंक येता, इवन डॉक्टर कडेन वता जाल्यार तोच जेजू तुमच्या रागी रावूं दी. हर एक रिपोर्ट तुमचो नेगेटिव्ह येवं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वादीत जाल्लो दीस जावं दी म्हणून मागया. आमेन. सगळ्यांक देव बरो दीस दी.